अधिक मोगाचे न्हू हो दीस सोनवार मरियमेच्या खतावीन काळजा समर्पिल्लो दीस सांगतास आज भाग्यवंत मार्तीर अँड्रू किम अँड पॉल चॉंग कोरियन मार्टर्स कोरिया देशाच्या मार्तिरांचो उडास करता. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचो आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. रुदान करता ती भागी देवूच तांकां बुजयतलो. मातेवस वांजेल 5:4 वळ. मॅथ्यू चॅप्टर 5:4. Blessed are those who mourn and suffer. God himself will console them. बोपय सक्रामेंतान जेजू हाजर जाता आमकां बुजोवंक आमची दुखां बसून काडूंक आमच्या जिवितांत वरती अद्भुत आनी विजमितां करूंक ताका आमी व्हडा मोगान स्वागत करया. गावया गीत आमच्या दैवीक उलो रेतर मंदिराच्या दैवीक गायना बुकांतले ये 30 पेज नंबर 34 30 आनी 4. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जितल्या अपूर्वेन मोगाच्या नामी गायन करता. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आमी मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत हांव सोमियाच्या जिविताक लागीं सरतासतना सोमी जेजू आमच्या लागीं उलयता. उगडापणाच्या बुकांत 3ऱ्या वसरांत 20व्या बडीत बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:20. आपणे तुमच्या काळजा दारार रावन हांव बडयत आसा. वय मोगाच्या न्हू सरकाराचो पदवीदार देव आमच्या खातीर मनीस जाता सोमिया जेजू क्रिस्त थंय मातनी सदांच तो आमच्या काळजा दारार रावन तो बडयत आसा. वय जर तर आमी तसो ताळो आयकून आमच्या काळजाचें दार उक्तें केलें तर तो आमच्या काळजांत प्रवेश जातलो. मोगाचें न्हू ह्या भोपय सक्रामेंतान भौतीक रुपान त्या गोवाच्या वोंड्यार तो मोगाचें न्हू आमकां दिश्टी पडटा. तर वय आमी ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करतना ताच्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेत आमच्या आत्म्यांतय तो एक जाता. तो जावन आसा खरी दाखवाल. आमी जावन आसा फांटे आमी फळां बरी जातले. तो जावन आसा बरो गवळी आनी आमी ताच्या हिंडाच्यो शेडयो. तो आमकां आरावन धरतलो पटलोवन धरतलो ताच्या हृदयाक दामून धरतलो. आमकां बुजयता आमची दुखां बसून काडटा आमची पिडा गोण करता. आमच्या तातवार कितेंय उणेपण आसल्यार ते सगळे पयस करून बरो ओमतोच्या बापान बरी भलायकी संतोष आनंद संपत्ती दिर्वे बरी सगळ्या आशिर्वादांचे कितें आमकां जाय. बरें काम बरो दीस पडतो ग्रास आमच्या बिझनेस व्यापार वयवाटांत आमकां जैत यशस्वी. आमच्या शिकपांत यशस्वी. आमच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आमकां संतोष आनंद आमच्या जिवितांत हर एक सर्गींचे आशिर्वादां दिवंक तो तयार आसा. ताका आमच्या काळजान स्वागत करया. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से बस प्यार से. साथ भोजन भी करें
सर्गार थांव देवान आयलाय म्हाका मेळोंक पय समया म्हाका मेळचे भाग तूं म्हाका फोव तुजे ते एकवटचे भाग म्हाका फोव कर समया म्हाका बक्षी हांव ना फावो हांव एक पातकी समया हांव अयोग्य समया पूण तूं उदार समया तूं काकूदार समया म्हज्या पातकां प्रास तुजी काकूद भोव वर्ती समया तुजी अपरिमीत मोग तुजो अपरिमीत मोग तुजी दया तुजी काकूद आमकां दाखय हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया रुदान करतात ती भागी देवूच तांकां बुजयतलो कितलीं अपुरबायची उतरां मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या वसरांत 4थ्या वडीर सुमी जेजू सांगता म्हज्या उपरांत तुमी सांगा रुदान करतात ती भागी रुदान करतात ती भागी देवूच तांकां बुजयतलो पळय समया जेजू रुदान करतल्यांक कश्टतल्यांक पिडेस्तांक अनवरांत आसल्यांक तातवार अनुभव करतल्यांक अनाथ जाल्ल्यांक तुनस बुजयताय म्हणून तुवें बसयलाय आमी भागी म्हण तुवें बसयलाय पळय समया जेजू तुका आमी भागी जावन आसा पळय समया जेजू तूं म्हाका बुजय तूं म्हजी दुखां बसून काड म्हाका अंतरी बरी भलायकी दी म्हाका बगसूंक करपा दी म्हाका बगसूंक करपा दी म्हजे तावन देवसाराचे सर ताळण्यो हर एक सैतानाची बंदडी म्हजे तावन पयस कर म्हाका वेडो घाल्ल्या सर सांकळींतलें सर जाळांतलें तूं म्हाका सुटका दी हालेलुया हो जान्ना हालेलुया म्हाका जेन्ना आमी वाचता कोरिंथकारां बरलें दुसरें पत्र 4th हावसवर 16 बोट 2 Corinthians chapter 4 verse 16 ह्या फसत आमी धैर्य सांडिना जरी आमचे सैंब इल्ले इल्ले नाश जावन येता तरी आमचे भितरलें सैंब जिवान भरोन भरोन येता हालेलुया मोगाचें नांव आज दोगा व्हडल्या मार्टिरांचे मोगाचो आमी उडास करता कोरियन मार्टर्स आमी म्हणटा कोरिया देशाचे ते जावन आसात वय सांत अँड्रू किम आनी पॉल चॉंग हे भावार्था खातीर आपलो जीवच अर्पितात मार्तीर मरतात म्हणजे रगत व्हारोन ते क्रिस्तास साक्ष दितात वय मोगाच्या तांच्या जिवितांत कश्ट आयले तांची हाडां मोडलीं तांकां मारलें बंधन घालें कश्ट येलें तांचें रगत व्हारयलें पूण म्हाका न्हू हें देवाचें उतर तांकां धैर्य दिता तेंच उतर आमकांय म्हाका न्हू धैर्य दिसय देखून म्हज्या उपरांत सांगा ह्या पासत आमी धैर्य सांडिना जरी आमचे सैंब इल्ले इल्ले नाश जावन येता तरी आमचे भितरलें सैंब जिवान भरोन भरोन येता पळय समया जेजू आमच्या कुडींत कसली पिडा शिडा आसल्या रे कितले दुखी आमकां आसल्या रे कितले समस्या आमकां आसल्या रे कितले कश्ट आनी संकश्ट आमकां आसल्या रे आमच्या जिवितांत दोगदोणी आसल्या रे तूं आमच्या संगात आसाय तूं आमकां सांडिनाय तूं आमकां सोण घालिनाय देखून आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता देखून तुज्या सांगाता आमच्या आत्म्यांत आमच्या अंतस्करणांत नवो जीव आमकां मेळटा नवें बळ आमकां मेळटा नवी सकत आमकां मेळटा तूं आमच्या जिवितांत अजापान विजमितां करताय व्हडलीं अद्भुतां करन तुजी पदवी आमकां दाखयताय हालेलुया हो जान्ना हालेलुया कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 12व्या वसरांत 9व्या बोडीर 2 Corinthians chapter 12 verse 9 सोमी जेजूस साम पावलाक हे परी बुजयता आनी धैर्य दिता म्हजी कृपा तुका पुरो तुज्या अस्कतकायेंत म्हजी सकत परिपूर्ण जाता हालेलुया हालेलुया म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणा मुझी कृपा तुका पुरो तुझ्या अस्कतकायेंत मुझी सकत परिपूर्ण जाता वय समया जेजू तुझी कृपा म्हाका पुरो युअर ग्रेस इज इनफ फॉर मी इन माय वीकनेस युअर पॉवर इज रिवील्ड इन माय वीकनेस युअर पॉवर युअर ग्रेस इज रिवील्ड वय समया जेजू म्हज्या अस्कतकायेंत तुझी पदवी दाखयताय तुंच म्हाका सोलोन व्हरताय तुंच म्हाका बरो करताय तुंच म्हाका बरी भलायकी दिताय तुंच म्हजे द्वारी देवाचें उतर प्रगट करताय देवाचें राज्य तूं विस्तारायताय अर्गां तुका होगळाप तुका झय झय तुका तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत कितले कश्ट अनवर आयल्यार निराश जायनाका देदेस्पर जायनाका जिणयेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां पूण दूख आनी सूख रसलोलो सर्गेचो देव बाप समी जेजू पवित्र आत्मा सदांच तुका सांबाळटलो E28 on page number 124 124.
रसलोलो तो सांभाळता सदा जिवियेच्या कष्टा वेळा डोळ्यांनी भरता दुखानी सुख रसलोलो तसो सांभाळता सदा चंचल जायना का कंगाल जायना का असतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायना का कंगाल जायना का असतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या पर्वत पळमतीत दोंगर हालोंक लागतीत म्हूण म्हजो विश्वासी मोग केदेंच तुका सांडचो ना म्हज्या शांतीचो खरार केदेंच तुज्या तावन हालचो ना तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां तूं म्हजोच तूं म्हजेंच एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत की ना ती विसरची ना तुजी आवय तुका विसरत जाल्यार तुजो बापूय तुका विसरत जाल्यार रे तुज्या मोगाची मनशां तुका सांडतीच जाल्यार रे हांव तुका केदेंच सांडचो ना सांप्रतना अंकारांतल्या त्या पासा तुळसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा तळणेंत सांप्रतना अंकारांतल्या त्या पासा तुळसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायना का कंगाल जायना का असतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायना का कंगाल जायना का असतलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या पळय मोगाच्या भावा भयणी आमचो देव आमचे तो चड पयस ना तो आसा आमकां लागींच ताका उलो मारल्यार पुरो तक्षण तो आमच्या जिवितांत हजर जाता आमी जो हांव सवांजेल उक्तो केलो जाल्यार थंयसर 5 आमी वाचता थंयसर जेरुसलेमाच्या देवळाक जायते दारवाटे आसले एक दारवाट्याक शेळयांचो दारवाटो बकऱ्यांचो दारवाटो म्हण नांव आसलें आनी त्या दारवाट्या लागीं एक तळें आसलें ताका बेस्सादा म्हणटाले बेस्सादा म्हणलें तळें आसलें ताका 5 मंटप आसले म्हळ्यार ताचे भोंवतणी त्या तळ्यांत एक अजाप जाता म्हणून ते चिंतले म्हणजे त्या तळ्यांत कोणी देव जाल्यार आनी देवच्या वेळार आंज बडव्यान येवन ते उदक हालयचें आनी उदक हालयल्या तक्षण कोण तरी देंवता देंवल्या पैकी पयलो कोण देंवता तो व्यक्ती गूण जाता बरो जाता ह्या ताणें मागिल्लें मेळटा म्हणली एक पाती आनी विस्वास तो भावार्थ जुदेवांचो जावन आसा देखून थंयसर जायते पिडेस्त आरिगार थोंटे कुर्डे आनी विविध तरांची पिडां आसले येवन थंयसर राखोन रावतले देखून तांकां राखोन रावंक थंयसर 5 मंटप आसले मंटप म्हळ्यार ल्हानशें एक पाकें आसलो जागो सुर्याचें वत तांच्या आंगार पडनाशें थंयसर पडनासलो एकलो पिडेस्त 38 वर्सां तावन 30 आनी 8 वर्सां तावन तो राखता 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 केदाळा आपूण देंवता म्हण तो इल्लो चड पिडेस्त आनी ताका पांय सारके चलोंक जायनातलें ह्या आर मारली ताका विविध तरांची दूख आसली कुडींत उदक घालचें ताका पळयल्या तक्षण ताका उठोंक मन जाता उठता पूण तितल्या भितर दुसरे देंवोन ते बरे जातात हो बरो जायनातलो
पूण मोगाचें न्हू एक दीस सोमी जेजू थंयसर येता आनी सोमी जेजू मोगाचें न्हू कोण तो देवच जावन आसा नीज खरो जिवंत देव तो जावन आसा देवाचो पूज जावन आसा सांतीसेम त्रिंदासाचो दुसरो जण संपूर्ण तरान सर्वेस्पर देवूच तो जावन आसा ताच्या जिवितांत 38 वर्सां हांव राखून आसल्या पिडेस्ताच्या जिवितांत सोमी जेजू येता आनी थंयसर येवन ताचे लागीं उलयता तुका गूण जावंक मन आसा गी मोगाचें न्हू तुका गूण जावंक मन आसा गी ताचो अर्थ कितें मोगाचें न्हू वय तूं 38 वर्सां हांव हांगासर राखताय आनी त्या ताळ्याक देंवताय वय आन बडयान उदक आलेल्या थक्षण आपूण देवल्याक गूण जाता म्हूण तूं चिंतताय पूण तूं जाणाय गी देवाक साथ जाल्लें कितेंच ना देव एल शाडाय म्हळ्यार सर पदवेदार ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना वय भावार्थाच्या बापायक अब्राहमाक लगभग 5000 तो 10,000 वर्सां पयलेंच देवान उगडा पेंगला तो जावन आसा एल शाडाय वय म्हाका असाध्य म्हणलें कितेंय आसा गी म्हणून देवान अब्राहमाक विचारलेलें जावन आसा जेन्ना अब्राहम पातयेलो 9 वर्सांच्या अब्राहमातावन वय एक संतत उपजाली भोव म्हातारो जालो ताका साध्य जाल्लें देवान ताच्या कृपेन साध्य केलें आनी तसो देव आतां ह्या 38 वर्सांच्या पिडेस्ताक म्हणटा तुका गूण जावंक मन आसा गी म्हणजे तूं पातयेताय गी न्ही जावन देवाक सरसंगती साध्य त्या तळ्याच्या उदक हाडल्यार मात्र तुवें देवल्यार मात्र तुवें गूण जावचें न्ही तें उदक सय आपडची गरज ना तुवें देवाक उलो मारल्यार पुरो त्या सरपदेदार देवाच्या सक्तेन तुवें पातयल्यार पुरो तो देव यहोवा राफा यहोवा रफिका राफा म्हळ्यार गूण करचो देव रफिका म्हळ्यार गूण करणार वैज म्हणून अर्थ यहोवा म्हळ्यार सर पदवेदार दैवीक वैज सर्गींचो वैजांचो वैज तो जावन आसा ताचेर तुका पातयणी आसा गी आनी ताका उलो मारल्यार तूं बरो जाता म्हणून पातयणेन वय तूं बरो जाताय बरो जावंक तसल्या थरान बरो जावंक तुका मन आसा गी तक्षण तो ताचें सगळें 38 वर्सां तावन कितें घडलां तें सगळें तो विवर्सूंक पळयता मोगाच्यान आमी थोडे फावटी आमच्या फाटल्या जिवितांत कितें जालां तें सगळें आमी विवर्सूंक पळयता मात न्ही आमकां पुर्वसाच्या पातकांचो शिराप आसा कोणना ह्या आमच्या आवय बापायच्या पातकां सिराप आसा कोणना ह्या पुर्वसाच्या पातकां शिक्षा आपणाचे पातकां शिक्षा आपल्या फाटल्या जिवितांत कितें सुखी केल्यात ह्या हांव केदो व्हडलो अपराधी हांव देवाक ना फावो अशें सगळें आमी मोगाच्यान आमच्या मतींत हाडटा पूण मोगाचें न्हू जेजू ताका म्हणटा तुका मन आसा तर उठ घे तुजें हांतोळण आनी सर म्हणजे देवाचेर भावार्थ दवर आनी तुजें जिवीत आसता नवें जिवीत आसता हांगासर तुवें रावची गरज ना हांगा तर तूं रावशी जाल्यार हांगासर जायते जाण देवाळाक येतात देवाळाक आयिल्ले तुका भीक घालतात खाण जेवण दितात आळशी जावन तुवें न्हिदोन बसाचें पडटा ना तुवें आनी मुखार आळशी जावचें नाका तुवें सुटसुटीत जायचें तूं देवाचो भुरगो तूं देवाचो भुरगो जावन तुवें जे पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावन तुवें जे तुज्या कुडींत कसलें उण आसल्यारय तुज्या अस्कतकायेन देवाची कृपा परकटणे घेता तुजें वावर तुवें बरें करीस दे घरा वसासय तुज्या बायल्या भुरग्यांक सांगता तुज्या आवय बापायन सांगता भाऊ भयणी सांगता जियेसय वय कठीण परिश्रम कर तुजो दिसपडतो ग्रास सोडिसय आनी बरो फुडार आसा करीसय देवाक सागसायचें उठ घे तुज्या हांतोळण आनी चल आनी तो तक्षण उठता आसतना ताच्या हाता पांयांक बोळयता कित्याक देवान सांगिल्लें तो आयकता देवाक तो विधेय जाता मोगाच्यान देवाक आमी विधेय जातना आमच्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमिता आनी आमच्या जिवितांत बरी भलायकी येता मोगाच्यान एक भयणी ह्या दिसांनी 80 वर्सांची तिका तिच्या पोटांत लिव्हरा लागीं आसा थंयसर गॉल ब्लॅडर म्हणटात तांतून थंयसर कॅन्सर जालें आनी तें गॉल ब्लॅडर काडीचें पडलें आनी तें काडटा आसतना कितली भिरांत खावजेणी ताच्या उपरांत रेडियेशन आनी थंयसर कितें किमोथेरापी कितें दिवंक आसा तें सगळें जाता आसतना जायती तिका कसलें त्या वेळार ती दैवी कलोरेती मंदिर येताली हांगासर देवा लागीं मागोवंक देवाचेर पातयेन विस्वास दवन देवाक अर्गां ती बचाव जाली पूण एका वर्सा उपरांत परतून डाक्टरान म्हळें आतां लिव्हराक कॅन्सर आयला आनी देखून ह्या फावटी वाचूंक तरी कांयच उपाय ना देखून आनी तिका किमोथेरापी रेडियेशन कांय दिवंक जायना प्राय जाल्या डाक्टरांनी मोगाच्यान हात उदारे केले तांणी परवसो सांडलो आनी ती मोगाच्यान रेतीरेक आयिल्ली देखून देवाचें उतर आयकलें देखून तिका भावार्थ विस्वास आयलो ती आयली दैवी कलो रेती मंदिराक हांगासर येवन तिणें मागणें केलें तिजें जिवीत तिणें देवाक समर्पण दिलें देवा कसलेंच वखद म्हाका लागना म्हाका कसलीच चिकित्सा लागना आनी म्हाका कसलीच चिकित्सा म्हाका करूंक डाक्टरांक साथ जालां तर हांव म्हजें तुजें जिवीत तुज्या हातांत समर्पण दितां म्हणून हांगासर बरी रेतेर कर देवाचें उतर बरें आयकून मोगाच्यान ती फाटीं गेली आनी उपरांत इल्ल्या दिसा उपरांत डाक्टराच्या सल्ला प्रमाणे ती परिक्षा करूं येता आसतना मोगाच्यान परिक्षा करता आसतना लक्षणांच नात कॅन्सराची डाक्टर म्हणटा हें कशें जालें रिपोर्ट्स पुरो घेतात तुका थंयसर कॅन्सराची सगळीं लक्षणां आसात वय पेट सिटी स्कॅन आनी जें कितें केल्लें आसा तातूंत
स्पश्ट तरान तुका कॅन्सर आसलें आनी इट्स तूं 4th स्टेज ते 11चे वय परिस्थिती आनी कांयच बरें जावंक असाध्य जाल्लें पूण आतां तूं बरी जाल्याय जाल्यार देवान मात्र तुका बरें केलां देवाचेर तुवें दवरल्या विस्वासा वरवीं तूं बरी जाल्याय तुज्या भावार्थान तुका बरें केलां दाक्तरान तिका म्हळें वय मोगाचें न्हू देवा लागीं आमी येता आसतना देव आमकां सांडिना देव आमकां ताचें दर्शन दिता आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत वाचता उत्पत्ती बुकांत बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 17 हागार अब्रामाची वय गुलाम स्त्री सेवाकीण तिका तिच्या धनिनीन सारायन आनी अब्रामान घरांतले भायर घालता आसतना तिका खंय वचोंकी वाट नातल्या वेळा ती देवाक उलो मारता आसतना देव तिका दर्शन दिता त्या देवाक ती आपयता एलरॉय एलरॉय म्हळ्यार दर्शनाचो देव देवाक पळयली तरी हांव वाचून उरलीं मोगाच्यान त्या काळार ती चिंतले आतां ही चिंता देवाक आसा तशें आमकां पळोवंक जायना तो मोगाच्यान आमी म्हणयत जर तर इलेक्ट्रिसिटी एक 10,000 वोल्ट्स या ताचे चड आसा ते आमी आपडले जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आमकां शॉक जाता आनी विशेश इलेक्ट्रिसिटी जाल्यार आमी गोबर जाता गडगडो जगलवणे मारल्यार आमी गोबर जाता तितले करंट आसा जाल्यार तर देवाक आमी पळयलें जर असाध्य आमच्या कुडींत आमकां जियोंक असाध्य म्हण चिंता तरी मोगाचें न्हू हागाराक देवाचो दूत दिश्टी पडलो देवाकच तिणें त्या देवदूता मारिफात पळयलें तरी देवान तिका जिवन धरली ती म्हणटा हांव एक वय कश्टांत आसली स्त्री हांवें देवाक उलो मारतना देव हजर जालो वय मोगाचें न्हू तुज्या जिवितांत देव हजर जाता म्हज्या जिवितांत देवाक उलो मारतस तो हजर जाता देखून स्वामी जेजू म्हणटा भागी रुदान करतले देवच तांकां बुजयतलो मोगाच्यान आमी केवल रुदान केल्यार पावन आमच्या कश्टांत पिडेशेंत अनवरांत आमच्या तत्वरांत आमी पातयेचे देव तें अजाप विजमीत करूंक शकता आनी तुज्या जिवितांत देव आजच एक वर्तें अजाप वर्तें विजमीत वर्तें महत्कार्य वर्त्याताना तुजी पिडा गुण करूंक तो आशिता त्या बोपय सक्रांतल्या जेजूचेर मोगाच्यान पातयेन विस्वास दवर तुका दिसतात केवल धवो गोवांचो उंडो पूण सरपदवीदार देवच खरोच हजर आसा आत्म्याच्या दोळ्यांनी ताका पळय आनी ताका उलो मार गूण कर जेजू म्हाका गूण कर हर एक घडये हर एक दीस गूण करची सकत हांव बगतां गूण कर जेजू म्हाका गूण कर पातयेन ताजे लागीं आमी मागोन घे एक दीस हर एक घड़ी हर एक दीस हर एक घड़ी तू मुझे संगी रावोन गुण कर सोम्या पातयेन म्हण गुण कर सोम्या गुण कर सोम्या खंयसर पिडा आसा तुज्या कुडीचेर थंयसर हात दवर गुण कर सोम्या हर एक दीस हर एक घड़ी हर एक दीस हर एक घड़ी संगी रावोन गुण कर सोम्या शिकची भुरगीं आसा तुमच्या तकलेचेर हात दवरा स्वामी जेजू तुमकां जाणवाय दिता बुदवंतकाय दिता उगडासाचें सकत दिता तुमच्या शिकमान तो तुमकां वाड दाखयता तुमच्या व्यापार वहिवाटान तो तुमकां वाड दाखयता तुमच्या व्यापार वहिवाटाचो उडास करा तुमचे कारखाने तुमची मॅशिनां तुमचे ते कामागार तुमचे ते बिझनेस तुमचे ऑफिस दफ्तर तुमचे ते कस्टमर्स सगळ्यांक तुमी समिया जेजूक समर्पण दिया तुमचे बेळे तुमचे माड माडी फुलां झाडां गादे बेसाय तुमची वनस्पती सगळी समियाक समर्पण दिया तुमचे कुटुंबाच्या सांग्यांक आनी म्हणा समियाक वाड दाखय समिया वाड दाखय तूं वाड दाखय सौम्या वाड दाखय तूं वाड दाखय सौम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावोन वाड दाखय तूं वाड दाखय सौम्या वाड दाखय तूं वाड दाखय सौम्या वाड तूं वाड दाखय सौम्या हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावोन वाड दाखय तूं वाड दाखय सौम्या मोगाचें आज आमी विविध त्या समा पासत मागया आज शनिवाराचो दीस एका दिसाची रितीर जावची आसा वय चड आनी चड लोकांनी देविकलो रितीर मंदिराक येवन फायदो जोडच्या खातीर सकाळी 9 वरां रितीरीचो प्रारंभ जाता एट 9 o'clock इन द मॉर्निंग द रिट्रीट एंड्स एट 3 o'clock दनपरां 3 वरां दनपरां 1 वरां सकाळांक आयिल्ल्यांक उचित जेवण आसा अपुरबायेचें आनी विशेश जावन दनपरां जेवण जाल्ल्यानच भोवपय सक्रांचें आराधन आसा बऱ्या भलायकेचें मागणें आसा मातनी 3 वरां उपरांत आजाकांक वैयक्तीक तरान मेळोवंक वैयक्तीक समालोचन करूंक अवकाश आसा हो अपुरबेस अवकाश तुमी होगडाय नाकात भुरग्यां समेत काण घेवन प्रायवंतांक काण घेवन भाव भयणींक काण घेवन शेजारच्या
चर्चांक हाडून घेवन आनी विशेश जावन पिडेस्तांक हाडून घेवन म्हाका दैवीक रेतीर मंदिराक या आनी परवा ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर हांव वार्षिकोत्सव आसा 1 तारखेर आनी ऑक्टोबर 1 सगळ्या रातीचें जागरण आसा सांजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर रजेचो दीस त्या दिसा दनपारां 4 वरां सांजेर 7 वरां पर्यंत गॉस्पल म्युजीक बँड विशेश जावन सुवार्थेचे गायनां आनी गितां गावन देवाक अर्घ आनी होगला बऱ्यांतले बरें प्रोफेशनल म्युजीक खेळटले मंगळूर तावन आनी तशेंच उडपी तावन आनी दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत तावन येतले गावपी भोव प्रोफेशनल जावन आसतले तांचे सांगात म्हाका जेन्ना सर्गींचो अनुभव आमी जोड देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया तशेंच म्हाका जेन्ना 3 तारखेर विनवणेचो दीस शुक्राराचो दीस ऑक्टोबर 3 फ्रायडे फ्रॉम मॉर्निंग 9 o'clock till 3 o'clock in the afternoon we have the special intercessory prayers. You can also join. These prayers will be in Kannada, Konkani and English. कोंकणींत इंग्लीश आनी कन्नडान सांगाता म्हणून मोगाच्यान सगळ्या मनशां खातीर मागोवंक आमकां अवकाश ऑक्टोबराची 4 तारीख तरी मोगाच्यान विशेष म्हत्व असो त्या दिसा ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर येतलो आनी हांगासर रेतेर चलोवन व्हरतलो सोनवाराचो दीस ऑक्टोबर 4th सॅटर्डे फ्रॉम मॉर्निंग 9 o'clock till 3 o'clock in the afternoon. ब्रदर प्रकाश डिसोजा will come from Bandra आनी थंयसर पेस्ताचे दाबाजीक मिसाचें बलिदान आसतलें आनी बऱ्या भलायके खातीर मागणें आसतलें मोगाच्यान हे सगळें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया आज जो कोण जन्म दिवस आचरिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता फर्स्ट बर्थडे ऑफ आवर डॉटर जिया ग्रेस डिसोजा से जॉन्सन एंड अर्पिता डिसोजा तशेंच जन्म दिवस जावन आसा अनोरा डिसोजा जेम्स टेक्सेरा जेलिन डी अल्मेडा birthday of Gavin and Glanny Bajpe birthday of Idol Managers Dubai 7th birthday of Alexia Tessa Rodriguez first birthday of Jordan Kian De Silva तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा तशें देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात सोनी पिरेरा फॉर द गुड हेल्थ रिपोर्ट्स एंड सोनी पिरेरा for getting a good job Renault. Joseph Henry Mascarenhas for the good health of Dinesh Mascarenhas. Prima Jyoti Benis. Joseph Henry Mascarenhas for the good health of Dinesh Mascarenhas. Arvind D'Souza मुलकी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता पिडेंतले गुण केल्ल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें काम पंता पावल्ल्या पासत नवें घर मेळ्ळेल्या पासत घर जागो विकून गेल्ल्या पासत पयशांचो तत्वार पयसरलेल्या पासत परमनंट विसा मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत आनी आर्थीक अडचणी सगळी देवान पयस केल्ल्या पासत व्हड एका आकांतांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आतां आमी त्या सॉंगाचेर मागया मागोवंक उलो दिला जॉयसन फुटाडो बँगलोर एक बरें काम मेळचें पासत प्रेम साविय रोड्रिगस तशेंच बरें काम मेळचें पासत विनी आनी फॉर हिलींग फ्रॉम सिकनेस एंड ब्लेसिंग्स फॉर गुड हेल्थ कॅरल कोयलो बऱ्या भलायके पासत पिडा गुण जावचे पासत सर्जरी बऱ्या तरान जावचे पासत सर्जरी जाल्या उपरांत दूख पयसवेच्या पासत बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत विजा जावचे पासत परिक्षेनी पास जावचे पासत वय बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळचे पासत PhD आनी तूं वय PhD तांची डिग्री बऱ्या तरान तांकां मेळच्या पासत मागो उलो दिला तर आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्या पासत मागया कुटुंबांतल्या सर मालकड्यांचो उडास करता लिना लोबो तशेंच मालकड्यांचो उडास करता मिखायल और मायकल फुटाडो मुलकी एवर लविंग मेमरी 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ अलेक्झांडर इनास रोड्रिगस आनी तशेंच देवादीन सेलेस्टीन मस्करेनस जेराल्ड आनी सरिता डिसोजा बादियार झेवियर मार्ता आनी शाइन डिसोजा कासिया मँगलोर जॉन बरेटो सोसा गेल्या आनी मेंडोन्सा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता हेन्सिल जीन मेंडोन्सा देवादीन सेलेस्टीन मस्करेनस सोसा गेल्या आनी लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्याचो उडास करता फेल्सी डिसोजा डेथ एनिवर्सरी ऑफ रॉबर्ट एस डिसोजा इग्नेशियस पिंटो अंधेरी मुंबई फ्रांसिस डिसिल्वा अंधेरी मुंबई दुल्सिन डिसिल्वा अंधेरी मुंबई फ्लोरा क्रास्ता त्रासी पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट चित्तरंजन डिकोस्टा इज बर्थ एनिवर्सरी मुल्की टाउन ससनास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेंत विषय घेवन दी आमेन सल्ल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेंत विषय घेवन दी आमेन आमी दिंबेर पडया पोपय सकनंतल्या जेजू लागीं आमी म्हणया तुजें बाळ समिया हांव तुजें बाळ तुझे बाळ
तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या हर एक दीस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A29 A29 सर्वयामी सांगता मिळ्या धन्या देवा करगा दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया येया तुम्ही सोमेस्तानो ती करया रस्ताराची येया तुम्ही सोमेस्तानो होबळी गावया आमी दर्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो अधिक मोगाचे न्हू आज भाग्यवंत अँड्रू किम आणि पॉल चॉंग आणि ताच्या सांगाती कोरियाच्या मार्तिरांचो आमी उडास करता 18व्या शतमानाच्या क्रेग आणि 19व्या शतमानाच्या सुरवेर एट द एंड ऑफ 18th century and throughout the 19th century many Catholics Christians gave their life for their faith तांच्या भावार्था खातीर तांचो जीव दिलो कोरियांत तशेंच चायनांत जपानांत आनी तायवानांत त्या भोंवतणीच्या देशांनी क्रिस्तांव विरोध विशेष दगदवणी आसली आनी आपलें रगत वारोवन भावार्थ प्रगट केलो आनी भावार्थाक तांणी साक्ष दिली तांचें जिवीत आमकां एक साक्ष जावन आसा मातनी आमकां एक आदर्श जावन आसा मातनी आमकां एक प्रेरण जावन आसा देवाचें उतर आमच्या जिवितांत देवान ओंपलेलें तें गूंड पाळां रोमोवन आनी बरें वाडोवन फळ दी जाल्यार आमचें जिवीत संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वेचें मीठ जाता आनी देव हेंच आशेता तर हें मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना देवा लागीं आमी हीच कृपा मागोवन घेवया जशें समी जेसू आमचें तें आशेता आमी संवसाराचो उजवाड जाय पृथ्वेचें मीठ जाय पूण सबार पोटी आमचो भावार्थ शेडयला आमी धडडल्या आमी शेळमडो जाल्या आनी आमचो भावार्थ आमी परगट करूं ना तर देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया सर पदवेदारा देवा तुझ्या उतरा पासत आनी जेसूक साक्ष दिवचे खातीर अँड्रू किम पॉल चॉंग आनी ताच्या सांगात्यांनी रक्त साक्षांनी जीव दिवंक पवित्र आत्म्याच्या बळान तुवें घटाय दिली तुवें उगडा पिंगेल्ली भावार्थाची सदां खालतेपणान ती मानून घेवंक
तुवें दिल्लें तें देवाचें उतर आमच्या काळजांत फळ दिशें करूं, धैर्यान आमचो भावार्थ प्रगट करूं, त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा आमकांय फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. सां पावलून तिमोतीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बोव मोगाच्या पुता, आतां सर वस्तूंक जीव दितेल्या देवा समोर आनी आदिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तीम उसारणी कर. ताका साक्ष दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायतां, तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत काताविणे आनी आक्षेपाविणे जिये. देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ आदिपती, तो रायांचो राय आनी धनयांचो धनी. तो एकलो मात्र आमार आनी तो आगम उजवाडान जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना. ताका जावं मान आनी ससनाची राजवडकी. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. संतोषाची गितां गावून ये ताचे समोर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. संतोषान सोमयाक जय जय म्हण ये पृथ्वे. उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावून ये ताचे समोर. श्लोक. संतोषाची गितां गावून ये ताचे समोर. सर्वेस्परूस देव म्हूण जाणा जाया. तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसां. आमी ताचो लोक, ताच्या हिडाच्यो शेळयो. श्लोक. संतोषाची गितां गावून ये ताचे समोर. वाकण स्तुतीये सोवें ताच्या मंदिरान दारवटांतल्यान. अर्गां गितां सोवें ताच्या आंगणांत भितर सरा. ताचो उपकार मांदा, ताचें नांव हरसिया. संतोषाची गितां गावून येया ताचे समोर. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक. ताचे विश्वासीपण संततीच्या संततेक बाळटा. संतोषाची गितां गावून येया ताचे समोर. उद्गार. देवाचे उतर ऐकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळतात आनी आपले तिरसाणेन फळ दितात ती सुभागी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका परमणे समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्था. महिमा तुका सोम्या. जायत्या शारांत तावन लोक जेजू सरशी येतच आसलो. अशें लोकां जमा छडत येतना जेजून तांकां ही वपार सांगली. एक वंपी आपलें भी वंपूंक भायर सरून गेलो. तो वंपतना तांतलें थोडें मेरेर पडलें आनी तें मस्तोन गेलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन केलें. हेर थोडें भी खडपी सुवातेर पडलें, तें किरलालें पूण शेळ नातलेल्या वरवीं करपोन गेलें. हेर थोडें कांट्या जडकुटां मदें पडलें. कांट्या जडकुटां ताचें सवें वाडतना ताका तांणी अडचून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी थंय तें वाडोवन 100 वांट्यांनी फळ दिवंक पावलें. इतलें सांगून ताणें व्हडल्यान म्हळें, आयको कान आसा तो आयको. हे वपारीचो अर्थ कितें म्हणून ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारलेल्या वेळार ताणें जाप दिली, देवाच्या राज्याचे घुट समजोवंक तुमकां फावो जालां, पूण हेरांक ते वपारींच्या रुपार दिल्यात. अशें तांणी पळयल्यारय तांकां दिसचें ना, तांणी आयकल्यारय तांकां समजोवचें ना. हे वपारीचो अर्थ असो. भी म्हळ्यार देवाचें उतर. मेरेर पडलेलें भी म्हळ्यार उतर आयकता तें. पूण तांणी सत मानून बाच्यावी जोडिनाशें जंवसार येवन तांच्या काळजांतलें उतर तक्षण काण व्हरता. खडपी सुवातेर पडलेलें भी म्हळ्यार उतर आयकून संतोशान ते मानून घेतात ते, पूण तांचे थंय पाळ रोमानांतलेल्या वरवीं ते थोडोच काळ सत मानतात आनी ताळणी आयिल्लेल्या वेळार ते सोडतात. कांट्या जडकुटां मदें पडलेलें भी म्हळ्यार देवाचें उतर आयकताले हेर थोडे,
पूण हे जिणयेच्यो राटावळी ग्रेस्तकाय आनी खुशालयो तांकां चीर दितात आनी तांचें फळ पिकोवंक सोडिनात शेकी बरे सुवातेर पडलेलें भी म्हळ्यार देवाचें उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान ते सांबाळतात आनी तिरासाणेन फळ दितात ते सम्या जेजू क्रिस्ताची सुवार्था वाखाणी तुका क्रिस्ता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचें न्हू चायना देशांत सबार प्रदेशांनी एक बेळें करतात त्या झाडाचें त्या रुखाचें नांव मुसा म्हणून ती एका तरेची लिंकीर एका तरेची एक वासो या आमी तेंकडी म्हणटा इट इज अ कायंड ऑफ बॅम्बू आनी हाचें बेळें करता आसतना तो गादो ती सुवात बरी करून कोसूंक आसा उस्तूंक आसा ईट घालूंक आसा आनी थंयसर ही झाडां मुसाचीं झाडां लावंक आसा एक पटीन ताचो मोको ल्हानसो मोको ताका थंयसर लायल्यार आनी ताजे वयर माती घालून ताचेर उदक घालूंक आसा आनी ताचो पोस करूंक आसा आनी त्या वाश्याचो मोको ल्हानसो तो थंयसर लायल्या उपरांत लगभग 3 वर्सां कांयच तांतूं बदलावण दिसना तो पालेना वा ताका फांटे फुटाना या तो वाडना तो तसोच आसता पूण ताका उस्तूंक ना ताका आपडूंक ना ताका केवल उदक घालीचें ईट घालीचें आनी ताचो पोस करीचें 3 वर्सां 1 न्ही 2 न्ही 3 वर्सां ताचें थंय कसली बदलावण ना जाल्यार 3 वर्सां उपरांत एकाच परा ताचें थंय वाडावळ सुरवात जाता भायल्यान आनी वयर चडटा आनी वडोन वडोन इतलो लांब जाता की लगभग एक 30 दिसां भितर विदीन ए मंथ 30 दिसां भितर 35 फिटाचें की चड वाडटा मोर दॅन 30-35 फीट लांब जाता आनी मोठोय जाता आनी बळवंत एक वासो हे बळवंत एक कितें म्हळ्यार एक रूख थंय जाता तर 3 वर्सां कितें जालें ह्या झाडाक 3 वर्सां भायल्यान वाडवळ जातली तरी ताची वाडवळ भितर आसता त्या मुसा म्हणल्यार त्या झाडाचें पाळ पोंदा वेता 35-40 फीट भायर वाडाचें जाल्यार तितलें गूंड तें पाळ रोमोन धरणीक घट्ट धन रावचें 30-35 दिसां भितर तांणी एकाच परा तितलें वाडाचें जाल्यार मोगाचें न्हू ताणें गूंड पाळां रोंबयचीं तेच रितीन तरान मोगाचें न्हू आमच्याय भावार्थी जिवितान जर तर आमी फळ दिवचेंच आसलें जायचें जाल्यार देवान आमचें तें देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी तें स्विकार करीत जाय आमचें काळीज बरें करून कोसून उस्तून ईट घालून उदक घालून तयार केल्ल्या त्या भुंय बरी जाय आनी थंयसर देवाचें उतरान गूंड पाळां रोंबयचीं देवाच्या उतरान आमच्या जिवितांत पाळां रोंबचें म्हळ्यार आमच्या मतींत तें बरोवन आसाचें आमच्या काळजांत देवाच्या उतरांचो मोग करचें दृढ निचेव आसाचें त्या उतरां प्रकार जियेता म्हणून आमचें अंतस्करनच सगळें रुपांतर जायचें आमचो जीव रुपांतर जायचें आमचो आत्मा पवित्र आत्म्या तें एक जायचें आनी तेन्ना देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळ दितलें आनी आज आमकां आसा देखीवंत आदर्श सांताचें जिवीत भाग्यवंत सांत एंड्रू किम आनी तो पॉल चॉंग तांणी भावार्था खातीर जीव सयत दिलो आनी सुवार्ता परगट केली ताच्या सांगात्यांनी तर ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी देवाचें भितर स्विकार कर देवाचें उतरां थंय फळ दिवचें आसलें जावंक देवाची कृपा जोडून घेवया आमेन. गीत नंबर C13 C13 भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सगळ्यां सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलो जावं दी म्हणून मागात शातांतलें बलिदान आपल्या मानाकनी महिमेक आमचे नाक्या पयस बजादा भाग सर्वस्फोर म्हणून घे कण म्हळ्या बापा ह्या आमच्या देण्याचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल
पवित्र आत्म्या धाडून ती पवित्र कर तुझ्या मोगाच्या बळान पॉल चॉंग आणि अँड्रू किम भाग्यवंत रक्षक्षांनी कुडीच्या सगळ्या वळवळांचेर जैतवेलें तशेंच आमी जैते वोन जावच्याक आमची काळजां त्याच बळिश्ट मोगान दिसान दीस अधीक बर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां आमी उंच उबारुया आमची सगळीच प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदितरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें आमी तुका धीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पॉल चॉंग आनी अँड्रू किम आनी ताच्या सांगात्या रक्त साक्षांनी जेजूच्याच पावल्यान सोलोन आनी आपले रगत व्हारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घटाय करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परसळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रतिमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्यास कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी घयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे मगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावडतासो घोट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा आनी पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या सोर आमच्या मालगड्यांचो पुर्वजांचो आमी उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत जोजय तिजो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मभूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान पॉल चॉंग अँड्रू किम आनी ताचे संगाती सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांड मेडसन येसुडीचे ते मारतीर सांत भक्तां बराबर सासनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांचे सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोवन देवाचें राज्य आमचे मध्ये येवं दी म्हणून भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळले. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां सासणीक शांती समाधान दिवच्याक खुर्सात आनी ताची कूड मोडल्या, ताच्या रगत वरयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. नंबर D20 D20. मोगळा जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. सदांच म्हजे सांगाता राव. तुजें उतरांचें बी म्हज्या काळजांत ओंप. तुज्या उतरांनी म्हज्या जिवितांत वर्तें फळ दी शंकर. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, झेय झेय तुका जेजू. हालेलुया. प्रार्थोया. भोव मोगाळा बापा, ह्या तुज्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमच्या जिवितांत आमी भावार्थाची तिरासाण सांबाळूं. भाग्यवंत अँड्रू किम आनी पॉल चॉंग आनी ताच्या संगात्या बरी आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवता पर्यंत त्याग सॅक्रिफीस आनी दगदणी भोगूंकी आमकां करपाक फावो जावं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या आज शनिवाराचो दीस 9 वरां 3 वरां पर्यंत विशेष सुटकेची रेतीर आसा. एका दिसाची मोगाचें न्हू तुमकां मेस्तांक दैवी कोलोरेत्र मंदिर मुल्की हांगासर पळोवंक हांव आशेतां. कोणाक वस्तीची रेतीर जायची विशेष सुटकेची अभिषेकाची आंतरी बरी भलायकीची परवां ह्या सप्टेंबराच्या 25 तारखेर ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरां रेतीरीचो प्रारंभ जाता. इन द इवनिंग at 4 PM on Thursday 25th of October and the retreat will be till 28th Sunday आयतारा
टील 1 o'clock in the afternoon, दनपारा 1 वरां पर्यंत तुमकां समेस्तांक मोगाचे आनी मानाचो येवकार. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F2. आमच्या दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. सोम्या सांगाता वेळ करसून सो कितल्या दादोसकायचो, कितल्या सवस्तकायचो आणि कितल्या उल्हासाचो. देखून ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर दैवी कोलरेतर मंदिराच्या 22व्या वार्षिकोत्सवाच्या संदर्भी रातीचें जागरण दवरलां. ऑक्टोबराची 1 तारीख बुधवारा येता. सांजेर 6 वरां तावन ब्रेस्तारा सकाळी 6 वरां पर्यंत सगळी रात आमी जागरण दवरलां. आनी ह्या संदर्भी मनादीक बाब पियूस डिसोजा शिवमोगा दिसीचो येवन आमकां रातीच्या जागरणान मुखेलपण घेतले. सांगातास आमच्या कोंकणी सर्वीस टिमाचे ब्रदर एलियास कोयल्लो आनी आमचो ब्रदर केविन डिसोजा आनी तशेंच दैवी कोलरेतर मंदिराचे याजक आनी आमचे टिमाचे सगळे सांगाता मेळोन मुखेलपण घेतले. तुमी येया, सगळी रात आमी सोम्या सांगाता वेळ करसिया आनी दैवी कोलरेतर मंदिर आमकां दिल्ल्या पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन विशेष सुटका जावन घेवया, अभिषेक जावन घेवया, बरी भलायकी जावन घेवया. पवित्र आत्म्याचें हाजरपण आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करया. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें. मोगाचनो दैवी कोलरेतर मंदिरांत हांव तुमकां समेस्तांक विशेष एक कळोवणी पयले पवडी फर्स्ट टायम आमच्या 22व्या वार्षिकोत्सवाक लागून आमी वर्शिप इवनिंग सुमाधुर गीतांची सांज म्हणून एक विशेष कार्य ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर रजेचो दीस 4 तावन 7 वरां पर्यंत सांजेर आमी मांडून हाडलां. आनी हाका आदार जावन रेवलेशन्स मँगलोर तो पंगड तांचे सुवें 4 जण फामाद संगीतकार हांगासर येतले. लीड गिटार, बास, ड्रम्स आनी तशेंच कीबोर्ड खेळोंक. आनी एक विशेष सांज जावन आसतली कुरपेची प्रत्येक तरान भुरग्यांक आनी युवजनांक आनी तशेंच समेस्तांक हातूंत आमी भाग घेवंक अवकाश आसा. हें तुमी हेरांक तिळसिया. ह्या खातीर मागा आनी ह्या 3 वरांच्या भक्तीक सांजे खातीर तुमी आमी सर्वां सांगाता मेळया. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. मोगाचनो दैवी कोलरेतर मंदिर कार्नाळान मुल्की 22व्या वार्षिकोत्सवाक लागून ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर आमी विशेष विनवणेचे मागणें आसा केलां. सकाळी 9 तावन दनपारा 3 वरां पर्यंत. सांबावल आमकां सांगता तिमोथेच्या पयल्या पत्रांत वचवर 2 पयली वळ समेस्तां खातीर आमी मागणी विनंती आनी प्रार्थना भेटयचय. आमच्या विनवणे पंगडा सुवें मेळोन याजकां सुवें मेळोन आमी समेस्तांक हर एकल्यांक आमी हो अवकाश करून दिता. समेस्तां आमी येवया 9 तावन 3 वरां पर्यंत ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर विनवणेचे मागणे आमच्या 22व्या वार्षिकोत्सवाच्या लेखार सांगाता मेळोन आमी करया. देव बरें करूं. अधिक मोगाचनो बरी खबर. गेल्या त्या 22 वर्सां तावन दैवी कोलरेतर मंदिरांत तावन खरी शिकवण, पवित्र सभेची खरी शिकवण प्रगट जाल्या. आनी ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर शनिवारा दिसा हांगासर 22वो वार्षिकोत्सव आसतलो. ताका तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी मानाचें आपोवणें.
तुम्ही सगळीं येया ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर शेनवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत वार्षिक महोत्सव हांगासर आसतलो. ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा तावन येवन हांगासर रेते दिवच्यान मुखेलपण घेतलो. मनातीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस हांगासर संभ्रमीक पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवन मिसा वेळार प्रवचन दितले. आनी तशेंच हांगासर सुटकेचें मागणें, बऱ्या भलायकेचें मागणें, बोपय सक्रामेंताचें आराधन, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसतलो. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोणें. तुमी येया, कुटुंबादारां सांगात येया, सेस समारा सांगात येया, सगळ्या समुदायाच्या समेस्तांक आपण हाडूया. सांगाता विशेष दैवीक अनुभव त्या महोत्सवाच्या दिसा, त्या फेस्ता दिसा आमी जोड घेवया.